आम्ही गोमंतक भंडारी समाज हे परवरकार आमची ग्राम समितीक लागून एकठांय जाल्या म्हणजे फूल मतदारसंघाची आयज आमी ग्राम समिती काडटा। एक भोव संख्येन आमचे ज्ञाती बांधव तशेंच आमच्यो भयणी भगिनी ह्योय हांगा एकठांय जाल्ले आहा की तांकां समाजाचो बद्दल प्रेम आहा आनी समाजाचे बद्दल तांकां जो प्रेमामुळे जे एक समाजाची जी युनिटी आहा ती दाखोवपाक लागून आयज सगळे हांगा आमचे समाजाचे ज्ञाती बांधव आमचे भयणी सगळे एकठांय जाल्ले आहा। आयज आमी ग्राम समिती काडपाची आहा। ग्राम समितीची आमी नांवांय डिक्लेअर करतले आतां ग्राम समिती काडपाक आनी आमी जो समाज फुडें व्हरता आसतना फक्त समाजाचे कार्य करपाक आमी समाज फुडें व्हरता। समाजाचे कार्य फुडें व्हरता आसतना आमी राजकारण केन्नाच करिना आनी आमी राजकारण मदीं हाडिना कित्याक समाजाचे कार्य हे समाजाचे कार्यच आसता आनी कांय कितें आतां मागीर मदींच ताका राजकारणाचें वळण हाडपाक काही लोक आमचे समाजाचे करपाक सोदता तें आमी करपाक ना आनी आमी तें करपाक दिना। तुमचो सगळ्यांचो आवडटो कित्याक इतलो तेंप जाले परवरी मतदारसंघात तुमी ताका सदांच सांबाळून घेतला जो भूपेश शिवा नायक एका ग्राम समितीचो अध्यक्ष ह्या नात्यान हांव डिक्लेअर करता तेणी व्यासपीठार येवचो कित्याक तो सदांच तुमच्या मदीं आसता आनी मन सारके साद्या स्वभावाचो तेन्ना हांव भूपेशाक व्यासपीठार येवचोवपाक तशेंच आमचे मदीं संजय पेडणेकर आहा हो वायस प्रेसिडेंट ताकाय हांव डिक्लेअर करता। हे राजकारणात बरे कार्यकर्ता तुमच्या मदींच आसता। राजेंद्र पार्सेकर हे जाणा स्पोक्स पर्सन ताकाय कार्य काडच्यो। वसंतराज पेडणेकर हे स्पोक्स पर्सन आहा। तशेंच अभि अस्नोडकर सेक्रेटरी, सनी नायक ट्रेजरर, नामदेव कानोळकर जॉइंट सेक्रेटरी, सिद्धार्थ श्रीधर ए नायक जॉइंट ट्रेजरर, बाबनी वाय नायक एडवायजरी कमिटी, प्रसाद आर नायक मेंबर, अशोक नायक वाइस प्रेसिडेंट, शिवराम भूपेश नायक मेंबर, अश्विन साळगोकर मेंबर, संतोष साळगोकर मेंबर, दिनेश पेडणेकर मेंबर, शशिकांत एस नायक मेंबर, निलाक्ष एस नायक मेंबर, राहुल एस नायक, आतिश नायक, सत्यविजय फोंडेकर, अनिल फोंडेकर ही नावां जवळ हे जे लिस्ट आहा ही जवळ 198 सुमार येयला आसा। आयज परवरी मतदारसंघाची ग्राम समिती काडपाक आमी आयज एकठांय जाल्ले आहा। गोमंतक भंडारी समाज हो संख्येन व्हडलो आहा। आयज आमचे सेंट्रल कमिटीचे म्हाजे वांगडी एडवायजरी कमिटीचे चेअरमॅन बाब आमचे अशोक नायक आनी माजी अध्यक्ष तशेंच आमचे जनरल सेक्रेटरी किशोर नायक, आमचे सेंट्रल कमिटीचे उपाध्यक्ष कृष्णकांत गोवेकर, आमचे बार्देस तालुक्याचे अध्यक्ष नागेश शिरोडकर, आमच्या मदीं आमची जिल्हा मेंबर कविता नायक तशेंच आमची सरपंच आमची सोनिया पेडणेकर ही दोगांय आमचे सेंट्रल कमिटीन महिलाचे ती बरी कार्यरत आसता। तेंचें काम आहा हें आतां महिलांची कमिटी फुडें हांगा काडटली आनी समोर बसयल्ले आमचे पंचायतीचे मेंबर तशेंच आमचे सरपंच सगळे म्हणजे ज्ञाती बांधव आनी आमच्यो भयणी आयज तुमकां खबर आसची ना ही ग्राम समितीची जी काडपाचो उद्देश म्हणजे एक आपल्या समाजान एक पावती म्हणजे कशें आसता फुडें वचपाक आनी तुमकां एक सांगपाचें म्हणजे हो समाज जेडी समाज 1913 स्थापन केल्लो तो स्थापन केल्लो तेजें नांव जावन आहा बाबलो मोडतो नायक। हेणी हो समाज स्थापन केलो आनी रजिस्टर केलो 1962 रजिस्टर केलो आनी रजिस्टर करतकूच 2015 पर्यंत 62 रजिस्टर करतकूच 2015 पर्यंत रिन्युअलूच आमी समाजान घेतले ना म्हणजे रिन्युअल नासतना 100 वर्सां आमी समाजान काडली
2 वर्सां म्हणजे 100 वर्सां आमी अशीच काडली. खरोखरच त्या बाबलो नायक हेणी एक बायलॉज तयार करून दवरलो. बायलॉज म्हणजे कितें घटना तयार केली समाजाची आनी ते घटनेन कितें केलें, घटना तयार करता आसतना तेणी म्हटलें समाजाचे एकजूट रावपाक जाय आनी कोणीय जर समाजाच्या विरुद्ध जर काम करता म्हणजे समाजांचेच मनीस आमच्या समाजांत रावन जर विरोध काम करता ताका ते घटनेन बरयल्लें आहा 1962 समाजा भायर ताका दवरपाचें आहा. आनी अशें करून आमी खुबशे जाणांक आमच्या समाजाचे जे घटक आहा मेंबर आहा ते आपोआप भायर पडटा. तेन्ना आयज ही ओबीसी मेळपाक ज्या आमच्या जाणट्यांनी कश्ट काडले 1980 आमकां ही ओबीसी मेळ्ळी आनी ओबीसी त्या टायमार कितें आसली, सोय नासली, सरकाराच्या मार्फत तितले सोयी नासल्यो म्हणून ओबीसी म्हणजे समाज कितें करपाक लागलो, सोये प्रमाणे सगळें करपाक लागलो. त्या टायमार आमी ओबीसीक लागून हांगा जाणटे आसतले तांकां खबर आसतली हे गोश्टी 45 वर्सां जाली. 1980 आमकां ओबीसीची मान्यता मेळ्ळी आनी ओबीसी सर्टिफिकेट आयज 1980 पासून आमी ओबीसी सर्टिफिकेट दिता. कित्याक तुमकां सांगता, आतां काल काय केन्ना तरी पेपरार येयले आमचेच लोक तेजे ओबीसी बद्दल आमचे वायट प्रचार करता. म्हणजे कसो ओबीसी सर्टिफिकेट लागचे ना म्हणून चुकीची गोष्ट आहा. सीएमान एसेंब्लीन सरळ सांगलेलें आहा 19 जातीचो दाखल्या शिवाय समाजाचे 19 जाती पळय आहा त्याच्या दाखल्या शिवाय समाजाची सर्टिफिकेटी शिवाय आमी सर्टिफिकेट इश्यू करूंक शकना. कारण तलाटी जो आसता त्या तलाट्याक खबर आसना बाबा तो खंयचे जातीचो कितें. जेन्ना आमी दिता आमची सर्टिफिकेट तेन्नाच ताका सर्टिफिकेट दिवपाक मेळटा. तेन्ना आतां ज्यो गोश्टी ज्यो कितें आहा सरकारा कडल्यान बऱ्यो सुविधा मेळटा आनी ओबीसीकूय बरें एक सुविधा मेळटा. तेन्ना हांव तुमकां सांगपाक सोदतां आयज जे तुमी हांगा एकजूट दाखयला कारण कशें आहा समाजान फुडें वयता आसतना सगल्यो गोश्टी फुडें घेवन वयच्यो पडटा. आमी समाजाचें काम करता आनी करीत आहा. आयज कितलीं वर्सां जालीं 19 वर्सां तुमी पळयता आसतले आमी चडशे आमी खंयूच मिडियाचेर, वॉट्सॅपाचेर, युट्यूबाचेर, इंस्टाग्रामाचेर हेजेर आमी केन्नाच वचना. कित्याक वचून समाजाचें हें जायना. पब्लिसिटी घेवन समाज एकठांय जायना. पब्लिसिटी ही राजकारणाक लागून काही लोक आमचे घटक घेता. आमी राजकारणाचो विशय समाजान हाडीत ना. प्रत्येकाक तुमकां अधिकार आहा. समाज म्हणून तुमी काम करा पूण तुमकां अधिकार आहा तुमी खंयच्याय पार्टीच्या वांगडा आनी खंयच्याय लिडरा बरोबर तुमी वचा तुमकां कोण आडोवपाक शकना. आमी फक्त राजकारण हें हाडूंक सोदिना. समाजान समाज कार्य करुया आनी समाजा खातीर तुमी अवश्य काम करतले हें हांव बाळगिता. तेन्ना हांव तुमकां एक परत एक सांगपाक सोदतां अश्यो ज्यो गोश्टी आहा ह्यो फुडें वचपाची गरज आहा. आयज आमी 12 तालुक्यांत कमिटी काडली. 12 तालुक्यांत कमिटी काडून ग्राम समिती काडल्यो. तुमी पळयला आसतले चडशे आमच्या पेपरार मोजके येता. आमी आमचें काम करीता. आतां जेन्ना गुपेशाक मेळ्ळो, राजेंद्राक मेळ्ळो, संजयाक मेळ्ळो, त्या आमचे पेडणेकाराक मेळ्ळो, सगळ्यांक एकदां जेन्ना मेळ्ळो ते म्हाका म्हणाले कमिटी काडया म्हणून आमी ते 2 म्हयने अशेच गेले. पण तांकां कशें आहा कमिटी काडटाली एक बरें स्ट्रॉंग अशी कमिटी काडपाक जाय. आयज हांवें तुमकां पळयता हांगा जवळ जवळ 180 कितें नांवां हांगासर आहा. सगळे तुमी हांगा येयल्या अशी उमेद जाली आख्ख्या गोंयान आमी भोंवता. एक कमिटी ग्राम समिती म्हणटा ती अशी हांवें पळोवंक ना. जनरल बॉडी एकाच हांवें पळयल्या. तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. समाजाचे आमचे सगळे वतीन तुमचे सदांच चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ही जी कमिटी आहा तुमी तुमचे स्ट्रेंथ दाखयला, परवरकाराचो एकवट दाखयला आनी परवरी मतदारसंघान तुमी सगळे एकठांय रावतले समाजा खातीर इतलें हांव तुमकां सांगपाक शकता. तेन्ना आयज आमी नांवां सगळीं डिक्लेअर करतले. कमिटीन मागीर ते वयर येवचे आनी हो समाज फुडें व्हरपाक जे तुमची आमकां मदत लागतली ते तुमी अवश्य ते कमिटीक सहकार्य करचे जेणे करून जी सर्टिफिकेट दिता जे कोण सायन मारता. कित्याक हेज्या आदी परवरी मतदारसंघान घडलां. हेज्या आदी घडलां आमच्याच एका मनशान इतर समाजाक सर्टिफिकेट दिली आनी तेणी पद सुद्दां भोगलें. हांव तें नांव आतां काडिना. पद सुद्दां भोगलें आनी तो पद भोगून मागीर तेणी ओबीसीच्या नांवार पद भोगलें सगळें केलें. कित्याक हांव तेची नांवां सांगिना. कित्याक आपलेच लोक कोणाकूय ओबीसी सर्टिफिकेट दिता तेन्ना तुमी कोणाकूय जर रिकमेंड करता सायन मारता जाल्यार एक काम करचें की पळोवन मारा. कित्याक जेणे करून कितें आसता आतां प्रत्येकाक अधिकार आहा खंयच्याय समाजा कडेन लग्न जावपाक. आमी कांय कोणाक आडोवपाक शकना. प्रत्येक मनीस सैरीगतीनी जाता लग्न, प्रेमानी जाता. कांय आमच्या समाजाचे व्यक्ती आहा, लिडर आहा ते इतर समाजा कडेन लग्न जाल्ले आहा.
पण ते समाजाची गर्जना करता की आपण भंडारी समाजाचो कोण तरी आहा म्हणून. पण ते त्या समाजाची जर आपुलकी आसली तर ते आपल्या कोणाक कितें तरी करतले आसले. पूण तांकां ते करपाचें ना. तांकां समाजान कोपगांव करपाचें आहा. आमी सगळे मिडियाक पळयता, युट्यूबाचेर पळयता, फेसबुकाचेर पळयता, समाजाचें नांव घेवन राजकारण करता. आतां कालूच ओबीसीचे पेपरार येयला आमी 19 समाज एकठांय जावपाचे आहा. 19 कम्युनिटी आहा. सगळ्यांक आमी आतां संपर्क साधलेलो आहा आनी ओबीसी सर्टिफिकेट म्हणटा ती 19 समाजाची प्रत्येक समाजाची लागतलीच. आनी समाज फुडें घेवन वचपाक लागून तुमची आमकां गरज लागतली. आमकां राजकारणाचो हांगा एक विशय ना. समाजाक तुमी सपोर्ट करा आनी समाज जेन्ना जेन्ना तुमकां उलो मारता तुमी परवरकार सगळे एकठांय रावचे. परत एकदां सांगता हांव तुमच्या सगळ्यांक चडान चड सगळ्यांचे देव बरें करून म्हणटा. आनी जे पळय आतां कमिटी आसतली तेंच्या बरोबर तुमी रावा तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा. म्हाजी दोन मिनटां सोंपयता. देव बरें करूं. नमस्कार. आयज ह्या मिटिंगेक आमचे मदीं आसा गोंयचे समाजाचे सेंट्रल अध्यक्ष देवानंद नायक, तशेंच सगळे सेंट्रलाचे आमचे कमिटीचे मेंबर सगळ्या वांगडी, तशेंच पेद्द फ्रांसचे झडपी कविता नायक, तशेंच सुगूरच्या सरपंच बाय सोनिया पेडणेकर, तशेंच आमचे बाब संजय पेडणेकर, राजेंद्र पार्सेकर, बाबराज, तशेंच म्हाजे बसले सगळे मान्यवर आनी म्हाज्या म्हाका भावानी भयणीनो, बरोबरच आयज म्हाका तुमकां सगळ्यांक पळोवन खूब आनंद जाता. कारण आयज आमी पळयता की आयज तुमी हांगा उपस्थित आयली आनी तुमकां कितको आमच्या समाजा बद्दल प्रेम आसा हो तुमी दाखोवन दिल्ले आसा. आतांच आमच्या सेंट्रल कमिटीन बाब देवानंद नायक हेंच्यांनी आमची कमिटी अपॉयंट केली आसा. तेन्ना हांव ते सांगूंक सोदतां की आमी सगळी कमिटी जे समाजाचें कार्य आसा ते तुमच्या सहकार्यान आमी प्रत्येक काम समाजा खातीर आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतले. आयज समाजा खातीर ओबीसी खुबश्यो येवजणी आसा, खुबश्यो स्किमी येयल्ल्यो आसा. त्यो सगळ्यो स्किमी आमी तुमचे पर्यंत पावोवपाचें कार्य आमी करतले. त्याच बरोबर आतां अध्यक्षान सांगिल्लें आसा की आमकां प्रत्येकाक आमच्या समाजाच्या विद्यार्थ्यांक तशीच आमी ओबीसी सर्टिफिकेट घेतलो जाल्यार आमकां सर्टिफिकेट जाय पडटा आनी ती सर्टिफिकेट समाजाक दिवपाक आमी जाता तितले बेगीन ती सर्टिफिकेट तुमकां मेळची म्हणून आमी प्रयत्न करतले. त्याच बरोबर जी समाजा खातीर आमी कितें तरी दूख सोदता, समाजाचें आमी काम करपाक सोदता, ते आमी आमच्या बाब देवानंद नायक ही कमिटी आनी आमची कमिटी बसोन आमी तुमचे पर्यंत हें काम फुडें व्हरतले. खरें म्हटल्यार आयज म्हाका खूब आनंद जाता कारण तुमी आयज खूब मोठ्या व्हड संख्येन हांगासर आयज एकवट तुमी दाखयल्लो आसा आनी म्हाका खात्री आसा की असोच एकवट तुमी फुडें दवरतले. त्याच बरोबर आमी जेन्ना समाजाचें कार्य नेटान फुडें व्हरपाक तुमी आमकां सदींच सहकार्य आनी सपोर्ट करतले अशी हांव आशा बाळगतां आनी म्हाजे दोन शब्द पुरे करता. थँक्यू. देव बरें करूं. आयज आमची हांगा भंडारी समाजाची मिटींग जाली आनी
फाटगे आज आमी परवरी न्यू ग्राम समिती आमची निवड जाली. तेच बरोबर आमची सेंट्रल कमिटी आसले ते सेंट्रल कमिटीचे अध्यक्ष बाब देवानंद नायक तेंच्यांनी आमची कमिटी अपॉयंट केली. आनी आयज म्हाका खूब खोस भोगता, खूब आनंद जाता की आमचे जे सगळे जे वांगडी आसा, जे आमचे समाजाचे जे घटक आसा, समाज बांधव तेंच्यांनी सगळ्यांनी आयज भरपूर इंचो सगळ्यांचो आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो. तुमी आतां पयलें आसतलें जवळ जवळ 200 सुमार लोक आयज आमच्या हांगा आसले. आनी आमी समाजा खातीर कितें पळय आमी करपाक जाय म्हणून आयज सगळे आमी फुडें सरलेले आसा. तेच बरोबर आयज आमकां जी सर्टिफिकेट आमकां समाजा खातीर जाय पडटा, ओबीसी करतलो जाल्यार आमकां सर्टिफिकेट डेप्युटी कलेक्टराक दिवची पडटा. आनी ती सर्टिफिकेट जाता तितके बेगीन आमकां मेळची आनी आमच्या भुरग्यांचें बेगीन काम जावचें म्हणून आमचो प्रयत्न आसतलो. त्याच बरोबर गोवोरमेंटान खुबश्यो येवजणी हाडल्या, खुबश्यो स्किमी हाडिल्ल्यो आसा. त्या स्किमी खातीर आमी आमची सेंट्रल कमिटी वांगडा बसोन, आमची कमिटी बसोन आमी सगळे वावर करतले. आनी ज्यो स्किमी आसा त्यो लोकां पर्यंत, बारीकांतल्या बारीक मनशां पर्यंत पावोवपाचे आमचे प्रयत्न आसतलो. आयज म्हाका सांगपाक जाय की काही लोक आमच्या समाजाचेर विनाकारण टिका करता. तर म्हाका ताका सांगपाचें आसा की तुमी आमच्या समाजा बद्दल समाजा भितर फूट घालूं नाका. जाता तितको प्रयत्न करुया आमी समाजा वांगडा एकठांय रावया आनी आमी सगळे मेळोन समाजाक घेवन फुडें वचया. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आसा. देव बरें करूं. भंडारी समाजाचा